कारण तुवें म्हाका रेशन कार्डाचे तुवें सारकें म्हाका दाखयन कर तूं काटो कित्याक कित्याक गुणावपाक जायना मरे हा कोण वयर कोण सांग गुणावपाक जायना मरे हा म्हाका हांव तुका 20 किलांचे पयशे दिता म्हाका हांव 20 किल तांदूळ व्हरता म्हण म्हाका खबर आसपाक काय नाका हा जाल्यार म्हाका दाखय मरे हा मागीर तुवें म्हाका सांगूंक नाशिल्लें आतां तूं हें उलयनाका कळ्ळें आतां तूं हें उलयनाका कारण ह्या अर्दवर पयलीं जाल्ली गजाली इतल्या लोकांक तूं नागयत पळय ते दुसरी गजाल कळटा तूं इतल्या लोकांक पळय तूं नागयता ती दुसरी गजाल आनी आमकां पळय गांवच्या लोकांक पळय नागयता ती दुसरी गजाल ना तूं तोंड बंद करनाका सकयल तकली घाल ताका वयर तकली काड उलय ना तूं तुजी ताप काम करत तूं म्हाका तुवें म्हगेल्या रेशन कार्डाची पोती भितर आसा म्हाका तूं अजून तांदूळ दिल ना म्हाका बरयला रातची 12 म्हणल्यार म्हाका रायट आसा हें पळय तुवें पळय ना कित्याक अजून आयची तारीख सोंपली ना आयची तारीख अजून सोंपल्या 7 तारीख सोंपल्या म्हाका आज हांव हें पळय 7 तारीख बरयला तोंडा बांदनाका पळय हें पळय तोंडा बांद पळय चोरसो तोंडा बांदनाका म्हणणार तूं गोड जाय तें कर म्हजें नांव स्मिता शिरोडकर हांव चिमला रावतां काल सांजे हांव रेशन हाडपाक रेशनाच्या शॉपार गेल्लें आमच्या गव्हर्मेंट स्वस्त धान्याच्या दुकानान पळय जाल्यार थंय ह्या म्हयन्याक आमकां 20 किल तांदूळ मेळटा म्हूण ताणें रेशनकारान म्हणजे सोसायटीकारान सांगलें म्हणलें ओके 180 रुपया काडून ताका हांवें 20 किलांचे दिले ताका सांगलें बील दी म्हणून म्हाका सांगलें ताणें पयलीं तांदूळ घे म्हणटकीर हांव वचून तांदूळ घेतले तांदूळ जर घेवपाक भितर जर वच जाल्यार ताजो जो पळय मानाय आसा तो पांयांनी तांदूळ गुड्डिता आनी थंय काडून करून थुकलो तो म्हण ताका म्हणलें कितें रे म्हटलें आमचें म्हणल्यार आतां चवथ आसा कितें आसा आनी तें म्हणल्यार तांदूळ आमी व्हरता आमकां खावपा जाय तें धुवन खातले आमी देवाक दवरपा आमी म्हणलें धुवन दवरनात तांदूळ हां तेन्ना म्हणलें सारकें म्हणलें हें करून म्हाका दी म्हटलें तरी पूण हांव ओगी रावलो तो ताणें कांयच म्हणलें ना तांदूळ काडले आनी भितर जोकले ताणें भितर जोकले तें हांवें पळयलें ना ताका विचारलें 20 किल तांदूळ म्हाका म्हणलें हांवें पळयलें ना तुवें 180 रुपया घेतले म्हूण म्हाका रायट आसा की हें तुवें 20 किल दिल्या तें हांवें खरें 20 किल तुवें जोकल्या म्हण हें म्हाका पळोवपा जाय त्या मात तो म्हजे कडेन व्हडली शाणपणां उलोवपा लागलो आनी हळू काडून ताणें आपल्या ती तागडी पळय आसा दुसरी नवीन तो कांटो त्या काट्याक काडल्यान एक वजन लायलें अशें करून म्हाका म्हणपा तुका जर जाय पळोवपाक जाल्यार म्हणपा सगळे सोपीसर राव म्हणपा लागलो परत हांव तेन्ना पळय थंय गेलें तरी पूण ताणें म्हगेलें तांदूळ म्हाका दिलें ना कितें म्हाका एकट्याक न्ही आमच्या गांवांतल्या कितल्या लोकांक तो नागयता सगळे इंदिरा नगरचे लोक थंय तांदूळ व्हरपा येतात ते म्हणजे तांकां शिक्षण ना कांय ना आमचे म्हणजे ट्रायबल लोक आमच्या गांवांक हां हो इतले पळय आमकां सतायता हो आनी हाजेर कोणूच एक हें उलयनात आनी दुसरें ती सोसायटी जी पळय आसा ती कोण तरी नलिनी खरवे हिज्या नांवार आसा कितें सरकारी धान्याचें दुकान देता तें प्रायवेट दुकान न्ही तो आपल्याक जाय तेन्ना येवन तें ओपन करता ती सकाळचो एक बाबा अमको टायम ना ताका सांजचो कितें अमको टायम ना तो रातचो 8 येतलो 8:30 9 म्हणल्यार तांदूळ दिता म्हण तेजो म्हणल्यार आमी थंय न्हिदून रावपाचें आमकां दुसरें काम आसता दीसभर तो थंय तांदूळ आयले रेशन आयलें हें तुगेलें अमक्याच टायमार दिवन वयल्यान तो म्हाका आमकां सांगता हो बोर्ड लायला तुमकां जाय जाल्यार व्हरा कोण एक 20 किल मागपाक गेलो तो सांगता 50 किलांची पोती व्हर म्हूण सांगता हळू काडून तांकां 50 किलांची ब्लॅकांनी पोती दिता आनी आमी 9 रुपया किल तांदूळ एक दीस जर हे 100 रुपया घे आनी 1 किल तांदूळ मायज दे म्हळ्यार आमकां तो शाणपणां सांगता बाकीच्या लोकांक तो 50 किलांच्यो 25 किलांच्यो पिशव्यो कशें दिता म्हाका जो पळय काल शाणपण सांगला रेशन कार्डाचेर ताणें बरयल्ले कडेन आसा कितें आपूण तुका तांदळाचे पयशे घेत म्हणजे ताचेर मार्क केला ताणें रायस व्हेल्या म्हणून पूण म्हाका ताणें रायसूय दिलें ना आनी म्हगेलें बिलूय दिलें ना ताणें पयशे ताका पावल्या 10 रुपयांच्यो नोटी दिल्ल्यो हांवें ताका 18 नोटी दिल्ल्यो 10 रुपयांच्यो ताचें नांव महेश उसकयकार